सरकारी कर्मचारी सांस्कृतिक मंच या संस्थेन शेनवारा सांस्कृतिक कार्यावळींचे आयोजन केले। या सांस्कृतिक माध्यमांतल्यान सरकारी कर्मचाऱ्यांक एकठांय हाडपा खातीर ही कार्यावळ आयोजित केल्या म्हण माहिती नारायण नावती हांणी दिल्या। RDX खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस। सरकारी कर्मचारी सांस्कृतिक मंच ही एक नवी संस्था सुरवात जाल्या सरकारी कर्मचाऱ्यांची सगळ्यांची। हातून ऑफिसरूय आसात आणि कर्मचारी आसा, म्हणजे क्लास डी एम्प्लॉईज सामके ग्रेड 1 ऑफिसर्स पर्यंत सगळ्यांक हातून आमी इन्वॉल्व करून घेतला। सरकारी कर्मचाऱ्यांनी सांस्कृतिक टॅलंट म्हणजे कल्चरल टॅलंट्स खूब आसा, पूण तांकां एक्झिबीट करपाक मेळटाच अशें ना। केन्ना केन्ना तांचे ऑफिसांनी कसले प्रोग्राम जाले जाल्यारूय तांकां चान्स मेळटा असो ना। म्हणटकीर आमी अशें धरलें की सरकारी कर्मचारी मदीं सगळ्यांत बरे संबंध प्रस्थापीत जर जातलो जाल्यार ताका एकूच मार्ग आसा, म्हणजे कल्चरल हातून बॉन्ड्सांनी सगळ्यांक एक करप। आणि त्या खातीर आमी ही संस्था स्थापन केल्या बरोबर एक स्पर्धा घेतली। ह्या स्पर्धेंत कितलेशे विविध तरेचे स्पर्धा आसा। गायन आसा, मागीर गायन म्हणजे 4 तरेचे आसा, इंग्लीश, हिंदी, मराठी आनी कोंकणी। त्या भायर पोएट्री बरोवपाचें रिसायटल आसा, 4 लँग्वेजी आसा। मागीर कॉमेडी आसतले, 1 एक्ट प्ले आसतलो, मोनोलॉग आसतलो, बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट अशें, आनी क्विज कॉन्टेस्ट अशी कितलेशे स्पर्धा आसात। आनी ह्या स्पर्धांनी आमकां सरकारी कर्मचाऱ्यांनी बरोबरून प्रतिसाद दिला। पयलो रावंड जालो एलिमिनेशन रावंड, प्रायमरी रावंड जालो। आज तो सेमी फायनल्स आसात आनी हातूंतल्यान बऱ्यांतले बरे जे टॅलंट्स आसा तांकां आमी 16 आनी 17 हे 2 दीस कला अकादमीन आमचे प्रोग्राम जातलो। त्या प्रोग्रामाक सगळे पार्टिसिपेट जावन त्या वेळार तांकां एवॉर्ड्स अशें दितले। मुख्य म्हणजे कितें आसा कल्चरल बॉन्डांनी, कारण तुमकां खबर आसा प्रत्येक ऑफिसांनी एकामेका भितर बरें नासता, शेजरा बसपी 2 मनीस बरोबर बरे नासतात। म्हणजे ह्या हाज्या खातीर आमी अशें धरलां की ग्रुपांनी लोकांनी येवचें। ऑफिसान समज 1 2 जाण किंवा 3 जाण बरे टॅलंट आसा जाल्यार तांणी सगळ्यांनी एके कडेन येवन एका स्टेजीचेर एका बरोबर काम करचें, म्हणजे ताका लागून सगळ्यां भितरली हार्मनी निर्माण जातली। आनी हाका आमकां आर्ट एंड कल्चराच्या डायरेक्टरान खूब बरे प्रतिसाद दिला आनी हेल्प केला। सरकारी कर्मचारी गोवा गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज असोसिएशन, गोवा सिव्हिल सर्विसीस असोसिएशन आणि आर्ट एंड कल्चर ह्या 3 संस्थांनी एके कडेन येवन हो आमी प्रोग्राम आतां आरंभला।